म्हापशा तशें करूंक जाय तशें करूंक जाय हें दुसऱ्याक सांगप सोंपें, पूण म्हापशेची थळावी परिस्थिती कशी आसा आनी कसलेंच काम करून घेवपांत कितें अडचणी येतात तें आमकांच खबर आसा. मायकल लोबून आपणाचेर आरोप करचे परस कळंगुटे कितें चल्लां तें पळोवचें अशें शार उदरगत मंत्री हांणी सांगलें. सोमारा घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ह्या वेळार म्हापशे नगरपालिकेचे विसूय नगरसेवकूय हजर आशिल्ले. म्हापशा सिवरेजीची कामां कशें करून घेतलां तें आपणाक खबर आसा. ताचे पायप रस्त्यातूच घालूंक जाय. ते भायर म्हापशांतले रस्ते अरुंद, ते आनीक खंय घालूंक मेळनात. रस्ते खणिनासतना काम करूंक येना. ते भायर खणिल्ले रस्ते एका वर्सांत बसनात. तशेंच एकदम चड पावस पडटा तेन्ना हुंवार हो येताच. गोंयच्या हेर भागांनी लेगीत येता अशें मंत्री डिसोजा हांणी सांगलें. रस्ते फोडून आसतना कांय तरी सांगा. रस्ते फोडून आसतना रस्ते वयर सकयल जायनासतना कांय तरी येता. ते कोणाले टॅक्नोलॉजी थंय रस्ते बारीक आहात. रस्ते थंय घालपाक जाय. ते रस्ते भायर घालपाक जागा ना. आमी जाणा कितकी अडचण जाता पळय प्रत्येक जाग्यार. सांगपाक सोंपें न्हय, पूण इतके तेंचे कडेन कॉपरेट करून सुएज कॉर्पोरेशना कडेन ते सुएज पायपलायन घालून घेतले. तितून डिफेक्टूय आसतले आनी ती जमीन सेटल जायत रावता. एका पावसान जायना ती, बसना ती. पूण थोड्यो गोश्टी सजमूंक जाय न्हू. त्यो लोवस्ट पॉयंट येता बुडटलेच न्हू. 217 मिलीमिटर पावस एका दिसान पडत, हायस्ट इन गोवा. आमचें दुर्दैव जाय, आमचें नशीब तें. म्हापशान पावस चड पडलो, हांव कितें करूं? हांवें मागला गो. आख्खें गोंयभर बुडटा, पणजे बुडटा, जैमय बुडलां, शिवोले बुडला ह्यो फाटी. म्हणजे इतको पावस चड पडला की बुट्टी येतरी ते निसर्गाच्या तेन न्हू. लोकशाहीत जाका चड मतां पडटात तो वेचून येता. तेन्नाच कितलेशेच लोक आपणा आडूय आसतात. आपणाक सदांकाळ रावपाचें ना. आपणा फाटल्यान आपणाल्या मंडळांतले 20 जाण आसात. तातूंतलो कोणूय म्हापशेचो फुडलो आमदार जावं येता अशें मंत्री डिसोजा हांणी म्हळें. दॅट अपियर्स अ लॉट ऑफ पीपल ऑल्सो लायक दिस स्टेटमेंट. यू सी, म्हापशांत 10,000 समज मतां आहा म्हाजे अगेन्स्ट. 10,000 लोकांनी म्हजेर अगेन्स्ट मत मारला. कोण ना म्हूण सांगूं शकना. 10,000 म्हाका म्हापशान लोकांक हांव नाका, पूण मेजॉरिटी जावं न्हू. लोकशाही कितें म्हणटा, 100 लोक आहा, 51 तुजे जाले की जाले. तूं निवडून येयलो. 49 आहा पळय ते नाराज आसतलेच म्हजेर. पूण म्हाजें म्हणणें कितें, म्हाज्या फाटसून 20 कावन्सिलर आहात, म्हाज्या फाटसून मंडळ आहा. तितून कोण तरी जातलो. जावंकूच जालो आमदार म्हाज्या फाटल्यान ते जातले. हांव कायमसर रावपाक येवंक ना हांगासर. लोक जे मेरेन म्हाका निवडून दिता ते मेरेन लोकांनी सांगचें, बाबा तूं नाका, आमकां दुसरो जाव, भुरगो जावो. म्हाका 63 वर्सां जालीं आनी पयलींच सांगलां हांव हो टर्म करून नाल्यार तो टर्म करून सतरा भायर सोदतलो. म्हाका नाका ते. लोबो आपणाक टार्गेट करता ही खरी खबर. ते आतां सगळ्यांक कळ्ळां. तो आतां म्हापशां येवंक सोदता, पूण ताणें पयलीं कळंगुटे कितें केलां तें सांगचें अशें मंत्री डिसोजा हांणी सांगलें. टार्गेट म्हाका करता ती खरी खबर. ते पेपराचेर येता, युट्यूबार येता, सगळें येता. टार्गेट म्हाका करता तो म्हणटा न्हू, आपणाक फुडले पावटी तुमी निवडून दिया, पूण म्हापशे सगळ्यो गोश्टी जाग्यार घालता. म्हणजे अर्थान तो कितें म्हणटा, आपले सगळे कालंगूटच वस्तू जाग्यार घातल्या, आतां आपूण म्हापशां येवंक सोदता. पूण ताणें म्हाका सांगूनी कालंगूट कितें जाग्यार घातलां पळय. ते प्रेमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका तळगांवकार म्हापशे.